हांव जेन्ना जालो आनी म्हाका जेन्ना कळपाक लागलो तेन्नाच्यान वचूया वचपाक आनी येवपाक हो एकूच ब्रीज जाला आसा. सो आयज ह्या ब्रिजाची हालत मातशी कमजोर जाल्या, मातशी म्हणून न्हू खूबच कमजोर जाल्या. तर आमी हे पयलीं खूब रिक्वेस्ट केल्यो सरकाराक की बाबा आमकां ह्या जाग्यार एक नवो ब्रीज बांदचो. प्रत्येक जाण आमकां एश्युरन्सूच दिता आयज जाता फाल्यां करता परवां करता. पूण एश्युरन्साक आजून कोणूच एकदां होप क्रिएट जाल्लो 2017 की जेन्ना बाबा एक एक्स एम.एल.ए. आसा पळय तेंच्यांनी एक हांगर ब्रीज प्रपोज केल्लो आनी वीच वॉज इन द फायनल स्टेज. बट जेन्ना तेंचो पराभव जालो 2017 तेच्या मागीर ह्या ब्रिजाक फुडें कोणेच फॉलो अप केलें ना. सो तेच्या मागीर ह्या आतां ब्रिजाक आमी अशें हें करता, थोडे फेब्रुवारी 2025 हो कॉलॅप्स जाल्लो. हं. ताका आमकां येवपाक वचपाक सुद्दां खूब त्रास जाताले येवपाक. सो आफ्टर 7 मंथ्स 7 म्हयने आमी त्रास काडले गाडयो हांगा दवरून चलत वच चलत यो करून. तर 7 म्हयन्यांनी सरकारान ताका मातसो मेकअप केलो, खंय तरी पेंट मारलो, खंय थोडी चॅनलां मारलीं आनी अशें म्हणटा खंय 27 लाख रुपया तेजेर मोडले. 27 लाख रुपया मोडले आनी हो हांगर आमकां हो कितें म्हणटा ते एक मोडके गाडयेक खंय कितें तरी 2 हे मारले आनी आमकां ती गाडी चलय म्हणून सांगली. अशी गोश्ट आमकां करून दिल्या. सो आजून आतां एकूच हें करता की आमकां हांगर बेगींतल्या बेगीन आतां आमकां एश्युरन्सां मेळटा, आमकां एश्युरन्स नाका. आमकां आतां कृती केल्लेली जाय. आमदार 16 जुलयाक येयल्लो, हं. 16 जुलयाक आनी तेणें सांगलें की सॉयल टेस्टिंगाक खंय पुण्या काय कितें तरी सांगलें. पुण्या ते धाडचें पडटा, हें धाडटा पळय. आय डोंट नो पुण्या इज इन दीस कंट्री ऑर अदर कंट्री. म्हाकाय खबर ना की बाबा ते आतां म्हाज्या हेच्या प्रमाणे सांगता की बाबा पुण्या येत आहा अरावंड 12 तासांनी तुमी यो वच करूं शकता. तर आतां थंयच्यान ते येयला येवना आमकां कांय खबर ना हं. कशें कितें तें. हं. आतां ते म्हणटा की थंयचेर सॉयल टेस्टिंग आनी अशें म्हटलें की मिडियाक प्रुफूय दाखयता. हं. आमकां काय दाखोवना. आतां मिडियाक दाखयल्लें जाल्यार ते लॅटर तो दाखयतलो आहलो. तें लॅटर काय दाखोवना. आतां जुलयाची 16 तारीख आनी आतां आमी आहा आयज 10 तारीख. हं. खंयची? जानेवारी 26ची. सो हे 5 म्हयने आतां हे 5 म्हयने तेंच्यांनी कितें केलें आमकां खबर ना. फक्त दूख एकूच गोष्टीचें दिसता की आयज हो पूल जो इतको आमकां इम्पॉर्टंट आहा सरकारान हेजी सारकी सॉरी सरकारान म्हणिना सद्या हांव आमदारान हेजी सारकी फाट फिरयल्लेली आहा. आयज हो खंय तरी लोकांचे जिवाशी हांगा खेळ चाललो आहा. हो हांवें तुमकां पयलीं सांगला जाय हो चॅनल पोना सुद्दां मारले जाल्यार हो जो स्लॅप आहा हो कमकुवत जाल्लो आहा. एंड हे हांव उलयना तेंचेच गव्हर्मेंटाचे मनीस येयल्ले पळय PWDचे तेंच्यांनीच सांगला हो पूल चलपाच्या लायकीचो सुद्दां ना म्हणून. PWD सांगता जाल्यार तेंच्या परत हांवें एकदां बरोवंक मेळ्ळें नाल्यार वॉयस मेसेज धाड नाल्यार व्हिडिओ हांगा लोकांक काम स्टार्ट करूंक जाय जाल्यार तितके मेरेन आमी सांगूंक शकना. पूण तेका जे सविस्तर टॅक्निकल प्रोसेस आहा ते आमच्या सरकाराच्या माध्यमान आमी करता. आमी मानतले जशे बाकीचे जे सगळे केला जाल्यार पुरूच कित्याक पंचायत की हो 100% जातलो. आमच्या सरपंचाकूय जाय ते टायम टू टायम फॉलो करता. आमचो कन्सर्न इतकोच ते बेश्टे हेजेर न्हू आमचे कन्सर्न लँड एक्विजिशन आहा. जे लोक उलयणारे आहा ते म्हाजे कडेन स्वता येयले तांकां हांवें सांगलेलें म्हाका ते दियात आनी टॅक्निकली त्या डिपार्टमेंटाची कांय फॉर्मेलिटी तांकां जाय त्यो ते फॉलो करून तेणें केला.